हरवळ्या ग्रामपंचायतीच्यो निवडणुका आत्ताच जाल्यो. ताजो रिजल्ट आयलो. पांचूय कॅन्डिडेट बहुमतान भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते निवडून आयले. हांव सगळ्या समेस्त हरवळकारांचे खूब खूब अभिनंदन पयलीं निवडून आयिल्ल्यांचें करता, आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचें करता, तशेंच गांवच्या लोकांचेंय करता. हरवळ्या नवीन पंचायत जावन सुद्दां फाटलीं 10 वर्सां हरवळ्या गांवात जो आमी विकास करपाक शकले, ह्या हरवळ्या गांवांतले लोक आनी हरवळ्या गांवात निवडून येयल्ले पंच, आता निवडून येयल्ले पांचूय पंच सुद्दां त्याच पद्दतीत गांवच्या विकासात वांटो घेतले. म्हाका खूब अभिमान आसा. दोनूय फावटी पूर्णता पंचायती भारतीय जनता पार्टीची आसली. तिसरेय फावटी ही म्हज्या लिडरशिपीच्या सकयल भारतीय जनता पार्टीची निवडून आयल्या. हांव परत एकदां म्हणजे आमच्या पार्टीच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचे, हरवळ्या गांवांतल्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचे, ग्रामस्थ ह्या सगळ्यांचे खूब खूब अभिनंदन करता. फुडल्या 5 वर्सांक अशाच पद्दतीत विकासात तांच्यांनी वांटो घेवचो. अशाच पद्दतीत गांवचो विकासा खातीर सदोदीत सरकार आनी भारतीय जनता पार्टी हाच्या बरोबर रावचो. हांव एज अ मुख्यमंत्री आनी आमदार म्हूण हरवळ्या गांवचो विकास करपा खातीर सदोदीत कटिबद्ध आसा. पांचूय जाणांचे, एक अनपोज आनी चारूय जाण आज निवडून येयल्ले, ह्या चारूय परत एकदां तांच्या सगळ्यांचे खूब खूब अभिनंदन आनी गांवच्या लोकांचे परत एकदां हांव आभार व्यक्त करता. देव बरें करूं. भारतीय